Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. बायल आनी एक तो चलो रावतालो. ती बायल विडो आसलेली आनी बोथ वर फ्रॉम ओरिसा. बायल थंयसरल्यान त्या चेड्या वांगडा पळोन येयल्ली ओरिसा 4 वर्सां पयलीं. आफ्टर तें ते बायलेचो पयल्याच्या घोवाचो चेडो आसलेलो इन ओरिसा. सो तिणी त्या चेड्याक हाडलो हांगासर घरा कडेन आनी she was living with another boy. So जेन्ना घरा कडेन येयलो तो चेडो आनी हांगासर 2 दीस रावलो तेंच्या वांगडा आनी तिसरे दिसा तेणी ते आवय तो आवय वांगडा कोण रावतालो तेजेर रातचो न्हिदलेले कडेन एक्स पिकॅक्स मारलो. पिकॅक्स मारलो आनी पळोन गेलो. सो मारला तो जीएमसीन एडमीट आसलेलो. तेजें नांव श्री लाल बाग मनोज बाग, एज 24. आनी आफ्टर 2 डेज ऑफ ट्रिटमेंट तो मेलो. सबसिक्वंटली हो जो त्या बायलेचो चलो आसलेलो तेजें नांव Suraj Tirth Chandan, is 19 year old. तो पळोन ओरिसा गेलो. ओरिसा गेलो आनी एब्सकॉन्डींग जालो. सो आमी मागीर आमची एक टीम धाडली आनी we manage to trace him. ताका ओरिसा ट्रेस केलो, एरेस्ट केलो आनी ताका हांगासर हाडलो. हांगासर हाडून ताका फॉर्मली एरेस्ट केलो, मेडिकलाक धाडलो. कडेन ताका ताजो प्रेशर मातसो डावन आसल्यान ताका एडमीट केला. आतां ताका आयज आफ्टर 24 आवर्स ऑफ ऑब्जर्वेशन ताका डिस्चार्ज दिला आनी we will produce him now to before JMFC and obtain his remand.